आमच्या बापा स्वर्गावेल्या आमच्या जिवीत तुका भेटून सगळ्या मनशांक सर्वांचो जप एकाच मनान एकाच काळजान तुजी मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजी मुखार आमी येता जेजू वांगडा आमी सगळीं तुज्या कोपान सदांच रावच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुजी मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजी मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भयणी भावांनो, वेगवेगळे धर्म आसात पूण एकूच मनीसकूळ आमी घोडटाव. हेच पासत दर एक धर्म दुसऱ्या सवे मोगान एकचारान आनी शांतीन जियोंक उलो करता. जेन्ना आमी एकामेका सवे संवाद करता तेन्ना एक मोगाचें मनीसकूळ आमी रचून हाडटा आनी रचणार देवाक महिमा दिता. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, धर्म संवाद एक व्हड सूख लग्जरी न्हय, पूण जोगणी आनी फूट पडून घायल जाल्ल्या ह्या संवसाराक एक वाडटी गरज. कारण धर्म संवादा वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या तत्वां मुल्यांची तोखणाय करता, मनीस जिणेक मान दिता आनी उदरगतीची वाट सांगाती चलता. हेंच भाग्यून फ्रांसीस शावेरान जेजूची देख आपणावून आपल्या जिवितांत केलें. आयज ताची देख आमी आपणावया. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां स्फूर्ती दिता. धर्म संवादा उदेशी भाग्यून फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना नीज संवाद आमी घडोवन हाडचे खातीर उक्तें मन आनी काळीज आमकां दी म्हूण ह्या मिसा भेटेंत कृपा मागुया. आनी जायते फावटी देवाचेर आनी एकामेकाचेर उतरांनी चिंतनांनी कोन्यांनी आमी अपमान केल्ले खातीर कोणती बरीच काळजान देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून हे मिसा भेटेक तयार जावया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच अंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमच्या मनान काळजांतली काशा गरजो भाग्यून फ्रांसीस शावेराचे मजतीन
बापाक उबारुया. आज निमाणी तयारी. फाल्यां आमी भाग्यून फ्रांसीस शावेराची परब मनयतले. सर्वेश्वर आमचे दयाळ बाप्पा, तुजो पूत जेजू येतलो तेन्ना तो वाडटलो तें सासनीक जिविताचें जेवण घेवंक आमकां फाव जावच्याक तुजे कुरपेन आमची काळजां तयार कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबाराचो सोरेस्पोर सगळ्या पोरसांक बरें बरें जिन्साचें एक जेवण तयार करतालो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटलोलो. सामार बामार घालून रांदलोल्या आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलोलो तोरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां आनगून दवरतात ते मन्नाचे चेदोर पिंजतलो. सासणांक मन्नाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोळ्यांचेर दुख्खां व्हांवता तीं दोनी सोरेस्पोर पुसून काडटलो. आखे पृथ्वीचेर आपले पोरचेची लॉस तो पयस करतलो, कित्याक सोरेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हटलोली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोरवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोरेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशालकायेच्या उल्हास सदां आनी संतोश भरीत जाता. सोरेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पोराच्या घरान सदांकाल मोचें ठिकाण. सगळीं म्हणुया. सोरेस्पोराच्या घरान सदांकाल मोचें ठिकाण. पांचवी चार तुजी चोरवना. तुवें म्हाका विसवतूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुवें म्हज्या आत्म्यांक जीव बरयताय. मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीस मार्गार म्हाका चलयताय. जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदांकाल मोचें ठिकाण. कालोखान कोड्ड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागीं तूं आसाय. सांगाती दांड्याक कोणक्या सोयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. आमचो जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदांकाल मोचें ठिकाण. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण माग वाडयताय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घोसकोतीत म्हजेर देंवयतली. देव दाणां तुज्या मोगाची. आमचो जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदांकाल मोचें ठिकाण. सासणाचे बिराड म्हाका गावलें. ओचीत गोर म्हजे देवाचें. हेच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. आमचो जबाब. सोरेस्पोराच्या घरान सदांकाल मोचें ठिकाण. उद्गाराक सोबिलीं उबी रावया. पोले आपले पोचीची सोडवण कोडूंक सोमी येता. ताका मेलूंक तयार आसा ती सुदो. Alleluia, Alleluia,
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलेयाच्या दर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चडून थंय बसलो आनी लोकांचे उरपोंजी तोंड्यांक, कोड्यांक, कुड्ड्यांक, मोन्यांक आनी हेरा वायटेकारांक बरोबर हाडून ताचे सोशी आयल्यो आनी ताच्या पांयां लागीं ताणें तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोड फुटलेलीं नितोड जातात, तोंडी चलतात, कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोरकोंडूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हळें, म्हाका ह्या लोकांचे चुचुरे दिसतात. आज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर तीं आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खोशी ना. वेताना वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसांनी ताका म्हळें, तरी एकसुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावसे आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? तरी एकसुरे सुवातेर जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7 आनी थोडी धाकटुली मासडी. तेन्ना ताणें लोकांक दोनीर बसूंक लायलें आनी 7 उंडे आनी मासडी आपल्या हातांत घेतली, देवाक दिन वासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगळीं दादोशी जायसो जेवली आनी उरलेले कुडके 7 करोडभर तांणी एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या आनी अपुर्बायेच्या भयणां भावांनो, आमी 21व्या शेंकड्यांत आसा आनी जेन्ना 21वो शेंकडो आमचेर उदेतालो, जाय तेंच्या मना काळजांत तरेतरेचे हावेस आसले, तरेतरेची दिशा. जायते 21व्या शेंकड्याच्या मनशान सुदारप केलां. आख्खो संवसारूच एक धाकटुलो जुवो जाला. एके कोणशार कितें घडटा तें दुसऱ्या कोणशार आज रोखडेंच गमून येता. मनशान आपल्या इकमतीन, आपल्या वावरान जायते समाजाचें सुदारप केलां. कितलें बरेपण आमी आपणायलां. आयचो मनीस 21 शेंकड्यांतलो सुदारलेलो मनीस. पूण ह्या सुदारलेल्या मनशाक ह्या वर्साक 2020 वर्साक 2020 हो कोरोना व्हायरस जालो. खूब लोक ताचो भागी पडलो, जायतो लोक मेलो, जायतीं अजून संसतात. ह्या कोरोना व्हायरसा बाबतींत आमी जायते वाचता, पळयता, नियाळटा. जायतीं शिकप करतात वखद सोदूंक, बेगोबेग एक वॅक्सीन लोकांक पावशें करूंक. ताच्याहून आनीक एक व्हायरस आसा समाजांत जो आमकां भिरांत हाडटा आनी तो म्हळ्यार रिलिजियस फॅनेटिसिजम. धर्माच्या नांवान कितली हिंसा, कितलें व्हायलन्स. धर्माच्या नांवान निरपराधी मनशांचो जीव काडप. धर्माच्या नांवान देव मंदिरां मोडून उडोवप, देव मंदिरांत बॉम्ब दवरप. आयच्या सुदारलेल्या समाजांत आमी जियेतना हें उपकारता काय? असलो हिंसाचो रोड ऑफ व्हायलन्स सोडून दिवन सांगाताक बसून कसली अंतर आसा, भेदभाव आसा तो सोंपोवन धर्माचो संवाद करूंक, रिलिजियस डायलॉग करूंक अदीक म्हत्वाचें काय? बाबा भयणीनो, आयचो विशय
आमकां सांगता काय बरो विचून काडला. धर्म संवादा उदेशी बाग्योन फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. जेजून आपणेच खास कोणाकूच भायर रावंक ना. जरूय जुदेव लोक दुसऱ्यांक खेळटालो, तांकां जेंटायल्स म्हणटालो, विदेशी म्हणटालो, जेजू तांचे सगळें पुरायन पावलो, तांकां पुरायन लागीं दवरली. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू इतलोसो गोट लोक ताचो पाटलाव करतल्यांक अंतर करिनासतना, ती खुंयसान आयल्यान ती जुदेव व विदेशी पळनासतना सगल्यांक एक सारकें जेवण वांटा, तांचे बुकेल्ल्या कुडीक घोटाय दिता. बाग्योन फ्रांसीस शावियर आपुणूय आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांक धर्माच्या मनशांक पयस दवरिना, केणिना, तांकांय आपूण लागीं हाडटा. आमकां एक एकल्याक आज 21व्या शेंकड्यांतल्या मनशाक एक आव्हान. न्हयच फकत केन्ना केन्नाय आमी इंटर रिलिजियस डायलॉग असल्यो सभा केल्यो, जमाती केल्यो, इतलेंच न्हय, पूण आमच्या मना काळजाचें बदलप करून धर्म संवादा उदेशी जें कितें दुसऱ्या धर्मांनी बरें आसा, तांची तत्व मुल्यां उंच मोलाची आसात, ती आपणावून एका एका धर्मांत कितें बरें आसा तें पळोवंक, आनीक हिंसाचो रस्तो, रोड टू वायलन्स सोंपोवंक. खंयचोच धर्म आमकां एकामेकाचो जीव काडूंक, एका एका मनशाक त्रासान घालूंक, दूख दिवंक आपयना. सगल्यांचे धर्म आमकां एकामेकाक मोगान मानान लेखूंक आपयतात, आमकां सगल्यांक लागीं हाडटात देवाशी आनी एकामेकाशी एक मनीस जात आमी. म्हणटच एक मनीस कूड कशें मोगा भावनांच्या संबंधांनी आमी जियोवंक आमकां दिशा दितात. आनी भोव करून वातिकानी 2024 आमकां एक नवें मोन आयलें, आनी तें म्हळ्यार निबेल गरजेचें हो धर्म संवाद, रिलिजियस डायलॉग आमचे मदीं आसूं. बाबा भयणीनो, जायते धर्म आसात, पूण एक मनीस कूड आमी, देखून केन्ना केन्नाय वेगवेगळी अंतर आसा. आमी संवादा उदेशी, डायलॉगी उदेशी आमी जायते शिकूंक पावता. आमचें मन बंद करून दवरलें जाल्यार आमी कांय शिकूंक पावना. आनी देखूनच पवित्र सभा आमकां एक एकल्याक उलो मारता, जायत्या धर्मांतल्यान आमचे संवादा उदेशी आमी खरी जाणवाय आपणाव. पयले सुवातेर संवाद जिविताचो. आमी सगळीं मनशां एक जिवीत जियेता, मनीसपणाचें जिवीत. आनी जेन्ना आमी विचार करता, एकामेका लागीं भासाभास करता, जायते शिकूंक पावता. संवाद आमचे कोन्या उदेशी. समाजांत जायते कितें वायट आसा, ह्या वायटाक आमी एकलोच जबाब दिना. सगळीं आमी खंयच्याय धर्माची मनशां जावं, आमी एकठांय जावन समाजांत आशिल्ले प्रश्न, समाजांत येतले जायत्यो आडखळी, तांचेर आमी बाराबोर झुजता. मनीसकूड एक म्हूण आमची पावलां एक जातात. तिसरे सुवातेर देवगिनी आनी संवाद, डायलॉग ऑफ थियोलॉजी. जें जें कितें दुसऱ्या धर्मांनी बरें आसा, उंच तत्व मुल्यां आसात, ती आपणावंक आमी वावुरता आनी तातूंत जाणवाय आशिल्ली आमी घेता. आनी चवथे सुवातेर आमच्या जिविताचो अनुभव, रिलिजियस एक्सपिरियन्स ऑफ एवरी वन आमकां एक एकल्याक देव लागीं आसा. आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आमी गिरेस्त जाता. म्हणटच आज हो रिलिजियस डायलॉग, धर्म संवाद खूब गरजेचो. जे भशेन पाप साहेब आमकां सांगता, इट इज नॉट अ लग्जरी, इट इज द नीड ऑफ द आवर. असले सगळे रिलिजियस फॅनेटिसिजम पयस करून आमी चालीबोली करून, संवाद करून एकामेकाक लागीं हाडूंक जाय. आनी तें करतले हांव भाव भयणीनो, जेन्ना आमी दुसऱ्या बरोबर जिविताच्यो कांय घडण्यो, जिविताच्यो कांय परबो आमी सांगाताक समरमता, आमी सांगाताक भासाभास करता,
सांगताक जियेता हांव मोगान आनी मानान एकामेकाक लेखता आनी हें करूंक बाबा मडिनो आमकां जेजू उलो मागता. एक मनीसकूळ आमी, एक आमचो देव, हे सगळे संवादा उद्देशी आमी गिरेस्त जावं देवाक लागीं सरूं एक मनीसकूळ आमी एकामेका सोबीन देवाचो उपकार पळोवंक आनी मोगान एकामेकाची सेवा करूं. आज ही निमाणी तयारी बागून फ्रांसीस शावेराचे पोरबेक करता आसतना जायते देश फुडारी जायते मनीस वावुरतात बरें मन लोकां मदीं घालूंक भोव करून एक धर्म आमचो, एक आमचें क्रिस्ती जिवीत, एक आमचो भावार्थ आनी तितल्यान दुसऱ्या धर्मांच्या मनशांक आमी मानान लेखूंक मोगान एकठांय जावंक आनी एकाच देवाशी पाव. तर हे मिसांत आमी सांगताक वांटो घेता आसतना हो धर्म संवाद ताची पावलां फुडें वचूं आनी ही वाडटी गरज म्हूण आमी ओळखून ह्या वावराक खान मारूंक आमकां आनी आमच्या एक एका देशाच्या फुडाऱ्यांक हे मिसा भेटींतल्यान कृपा मागून घेवया. उबी रावया. आमची थोडी मागणी हे वेळार बापाक उबारुया. हांव तुका उपदेश दितलो, खंयची वाट दवरची ती तुका दाखयतलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान भावार्थ्यांक धर्म संवादाचें वर्तेपण शिकोवंक बापा लागीं मागुया. कोणाकूच वायटान फारीक करूं नाकात, पूण सगळे मनशांचे नदरेक कितें बरें तें करूंक सोदात. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माक लागून पडलेले गाय मोगाच्या आनी एकचाराच्या उपायांतल्यान पेकोवंक बापा लागीं मागुया. सदांच खालती जायात, दुलोप आनी ससणीकायेची एकामेकाक मोगान सोंसात. वेगवेगळ्या धर्मांच्या भावार्थ्यांनी दुसऱ्या धर्मासोबीं आसलेलो गैरसमज सोंपोवन शांतीच्या पावलांनी सगल्यांक आपणावंक देवा लागीं मागुया. म्हणटच दुसऱ्यांनी तुमचे तांय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्या तांय करात. आमी क्रिस्ती बाबा भयणीनो बागून फ्रांसीस शावेराक नमुनो करून दुसऱ्यांचो आमच्या जिवितांत पेरवतलो रागाचो आनी उदासपणाचो उजो पालोवंक बापा लागीं मागुया. एकामेका तांय दयाळ मोवाळ काळजाची जायात. वेगवेगळे धर्मांचे फुडारी आनी भावार्थी तशेंच आमच्या धर्म प्रांतांत इंटर रिलिजियस अपॉस्टलेट हें खातें धर्मा मदें समजिकाय आनी संवाद वाडोवंक वावुरता. तांच्या वावराचेर देवाचो शुभम आशिर्वाद पडूंक बापा लागीं मागुया. सोर पदवीधरा आनी काकूच सरा देवा, तुज्या आख्खे रोसणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस
पिडेकाल कोश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोवळायेन तूं आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतरा काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोंसी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांनी विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दुपाचो जसो पोरमोल. दुपाचो जसो पोरमोल, दोमदोमीत चोटा सरकार, तेच बोवी आमची दाना, इस्वरा तुझे मुखार, परमेश्वरा वरदाना, सोमेस्तानी बेटोची, परमेश्वरा वरदाना, सोमेस्तानी बेटोची, वेरीचेर नदर तुझी, दोवेन काल मोगा बापा, भोगतीची आमची वोपणी, मानून घे आयच्या दिसा. भयणी भावांनो, ही आमची बेतसोर पदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळे काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी ह्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयलेच फावट आमच्या मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आमी आतां आशेता तें तुवें भासलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती आमी निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थळ्यान गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रोगत. पातकेंचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good por go to ya. Somia Jesu toshe moronami somoromta. Tuje puno jivon monami orgota. Tosha yenya ami odwekta. बाप्पा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बिश साहेबान, सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी आसलेल्यांची आपआपल्या घरांनी रावन हे मिसा बेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाचे आनी आमचे माय सांगाती, तिचो पोती भाग्यून जुजे, भाग्यून दोनमृत, भाग्यून फ्रांसीस शावियर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनान. Amen. बाबा भयणीनो, आमी सगळीं देवाची मोगाची भुरगीं. सगळे मुनिस्कूळ त्याच बापाक आमचे बापा म्हूण उलो मारूं आनी सगळ्या सभेन कितें बरेंपण आसा तें आमी आपणावं. आनी मनशा सभेन, प्रत्येक मनशा सभेन देवाचो उपकार पळोवं. जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान आमी सगळीं बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस्त काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय. पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या दोन मृतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांतीची कुणां दिवया.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची आमची काकूट कर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. वस्त जेजू संवादा उदेशी एकामेकाची भाव भयणां कशी जिवंक आमकां आपयता. ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती. येताच्या जेवणांत आतां वांटू घेतली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना तुजे एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. आमेन. एकाच सुंडान एकाच सुंड्यान आमकां वाटो तोरीकूच कोण आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सगळी जेजू मस्तक आमी सांदे. एकूच पिवोन सगळ्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रगत. एकूच जिवन आमकां भोंवता प्रिती मोगान काळजां जोडटा. प्रार्थुया. कोनवळे बाप्पा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बोडान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे पुर्बेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पयले सुवातेर आमी आमच्या सुर्गीच्या बापाक दिनवासया आनी वाखाणुया, कित्याक ह्या कोविडाच्या काळांत ताणें आमकां सोडूंक ना आनी आमकां कृपा दिवन आमी ताका सोडूंक ना. तर दर दिसा आमी हांगसर मीस सोमरोमता येयल्या आनी तुमच्यान हांगसर वांटो घेवंक जायना खरें, पूण हें मीस तुमच्यान घरा पर्यंत पळयोवन वांटो घेवंक जाता. आयज ह्या मिसांत पणजे डिनरीच्या वडिलान फादर सिप्रियान de सिल्वान हे मीस पेटयलेले आसा, पूण तांचे बरोबर हेरूय पाद्री हाजीर आसात. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा फादर सिप्रियानाक हे मीस पेटयल्ल्याक आनी हें प्रवचन ताणें आमकां केलेल्याक. तांचे बरोबर हेरूय पाद्री हाजीर आसात. हांगसर ते नात, पूण घरासान ओत्मीकपणीन ते हांगसर हाजीर आसात आनी तांचे बरोबर सगळीं तुमी त्या फिरगोजेंतली बांबोळी फादर कालिस्तो कोयलो, कारांजले फादर रुझारियो ऑलिवेरा, शराव आ लेडी ऑफ ग्रेस फादर सावियो de Souza, शराव सान बार्तोलोमेओ Sebastião Nazareth, Merce Father Remedios Brito Furtado, Ponje Father Walter de Sá, Ribandar Antonio Lorenzo Fernandes, Santa Cruz Richard Pinheiro, Santa Inês
Father Albano Fernandes, Talegaon Father Ciprian de Silva. तर हांव तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक तुमी घरा रावन ह्या मिसान वांटो घेतलेलो आसा. आयज आमी आमच्या भावार्था पासत आनी भावार्थाची नवसोडणी ह्या केंद्राक पासत आमी मागलेले आसा. तर दुसरें मीस आतां 7 सांगे डिनरी ती भेटयतली आनी 8 मीस पिलारची संस्था सांगे 6 कन्नडा भाशेन मीस आसतले. फाल्यां जावन आसा परब सायबाची. विशय जावन आसा भगवान फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय. By walking in the footsteps of St. Francis Xavier, let us bear witness to Christ. फाल्यां आमच्यान उमावंक तेच भाशेन येवंक जातलें. पूण फाल्यां आमी वेगळी उमाव तुमकां सुरू करतले. तुमच्यान 5 स्थान स्टार्ट करूंक जाता ते 9 पर्यंत. आनी मागीर 10 म्हणून तूं 10:30 मीस आसतलें परबेचें. ताका लागून तयारी करच्याक 9 आमी बंद करतले. मागीर परतून आमी 1 सुरू करतले. ते सांगे 8 पर्यंत आमी उमाव तुमकां येवंक म्हणून तूं बंदोबस्त केलेली आसा. तर तुमच्यान 1 ते 8 पर्यंत सांगेच्या उमाक येवंक जाता. फाल्यां मिसाची मांडोळ म्हणून तूं अशी आसा तुमच्यान लायव्ह स्ट्रिमिंगाचेर पळोवंक जाता. सकाळीं 6, 7 आनी 8 हे भाशेन. पयलें म्हणून तूं आल्दोना डिनरी, दुसरें मीस 7 त्यात्रिस्तांक दिलेलें आसा आनी तिसरें मीस जेजुईट संस्थेक दिलेलें आसा. 5 पवित्र भोजोण आसतली. तर ही सगळें तुमच्यान लायव्ह स्ट्रिमिंगाचेर पळोवंक जाता. हेर चॅनलां हे सगळें तुमचे फुडें हाडटा. पयले सुवातेर ऑफिशियल बेसिलिका बॉर्न जिजस ओल्ड गोवा ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमच्यान पळोवंक जाता. त्या भायर आनिकूय यूट्यूब चॅनल्स आसा. AE मिडिया ताचेर तुमच्यान पळोवंक जाता. CCR TV, GCTV, HCN, प्रुडन्स, प्रायम TV, Goa 365, Goa Diocesan Center for Social Communication Media, Society of Pilar India, Goan Reporter, Goa News B Views Creation. आनी हेर तुमचे फुडें ही मीस हाडटात. तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी जीं कोण हांगसर मिसाची मांडावळ करतात, सांकिस्तांव आनी बाकीचीं वाचपां करतात, गायन आसात तांकां आनी AE मिडियाक सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी नोयनाच्या मागण्यांत भाग घेवया आनी सगलीं आमचीं तेसां काळजांत धरून हे नोयनाचे मागणे आतां म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच आसतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाक्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.